हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव गोंयच्या होम मिनिस्टराक ही रिक्वेस्ट करपाक सोदतां। आतां म्हाज्या इन्फॉर्मेशना प्रमाणे गोवा पुलिसान प्रमोशनां जी आहा PSIंची ती आडोवन दवरलेली आसा। आतां ही कित्याक आडोवन दवरल्या ती आमकां खबर ना। DGP मीना आसलेलो त्या टायमाचेर खुबशे PSI प्रमोट जाले, बाकीचे स्टाफूय प्रमोट जाले। आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हेंचें प्रमोशन करपाची गरज आसा, कित्याक प्रमोट जाता पळय आतां रिटायर जाता न्हू, जाता हें प्रमोशन जावपाक जाय न्हू। एवरीडे कोण ना कोण तरी रिटायर जाता कितें। आतां ही प्रमोशनां कित्याक आडोवन दवरल्या ती आमकां खबर ना। सगळ्यांक उमेद आसता, PSIक उमेद आसता PI जावपाची, कॉन्स्टेबलाक उमेद आसता हेड कॉन्स्टेबल जावपाची, हेड कॉन्स्टेबलाक उमेद आसता ASI जावपाची, ASIक उमेद आसता PSI जावपाची कितें। सो हो एक प्रोसेस हो। आतां तूं आतां होम मिनिस्टर हे तेंचें प्रमोशन कित्याक आडोवन दवरता हें आमकां कळना। आतां तूं चीफ मिनिस्टर जालो, आतां होम मिनिस्टराक सांगता, तूं चीफ मिनिस्टर जालो, तूं प्रमोट जावंक ना, तूं डायरेक्ट चीफ मिनिस्टर जाला। प्रमोशनाचें कितें म्हत्व न्हू तें त्याच मनशाक खबर आसता। आरे तेंची भुरगीं सुद्दां रावता, पप्पा म्हाजो हेड कॉन्स्टेबल जातलो, पप्पा म्हाजो PSI जातलो, पप्पा म्हाजो PI जातलो, पप्पा म्हाजो DYSP जातलो म्हणून तेंकाय ती उमेद आसता। सो कित्याक आडोवन दवरल्यान ती तेंची प्रमोशनां करपाची न्हू। पळय तूं म्हणटलो तूं विचारपाक कोण काय म्हणून, हांव ह्या गोंयचो एक जबाबदार नागरीक जेका जें इन्फॉर्मेशन मेळटा त्या इन्फॉर्मेशनाचेर हांव उलयतां आनी म्हाजें कर्तव्य तें उलोवप आनी म्हाजें कर्तव्य तें लोकां खातीर झगडप। तें मागीर कोणूय आसूं, खंयचेंय डिपार्टमेंट आसूं, तें डिपार्टमेंट जर चूक करता जाल्यार हांव चूक करता म्हणटलो, आनी जर सरकार तेंचेर अन्याय करता जाल्यार हांव उलयतलो तेंच्या हक्का खातीर। सो हांव गोंयच्या CMाक सांगपाक सोदतां, मातशें तेंचें प्रमोशन जें आहा न्हू तें प्रमोशन तेंकां दी। रावल्यात ते 13 वर्सां रावल्यात PSI, 13 वर्सां रावल्यात PSI प्रमोशनाक कितें। म्हाका एक सांग, तुमी एक्सटेन्शनां बरी दितात मरे कोण रिटायर जातात तेंकां, रिटायर जाता तांकां 2-2 वर्सां एक्सटेन्शनां बरी दितात मरे। म्हटल्यार हायर ऑफिसर्स आहात न्हू ते आपले बेनिफीट कशें घेवंक जाय मंत्र्यांक धरून ते तांकां खबर आसा, आनी बाबडे लोवर ऑफिसर्स जे आहात न्हू तेंकां अशें त्रास करता, अशें त्रास करता। मागीर म्हाका एक सांग, तेंचें जर प्रमोशन करिना न्हू जाल्यार ते जोशान काम करचेच ना, क्रायम वाडत रावतले। आयज हे क्रायम कित्याक वाडले, तेंकां तो तेंचें मनोबल आयज तूं देंवयल्लेलें आसा तेंचें प्रमोशन करिनासतना। आनी जे PSI न्यू रिक्रूट आहात न्हू, न्यू येयल्यात न्हू, ते मरे PSIक हांव रिक्वेस्ट करतां, पयलींचे जे PSI जे PI जाल्यात न्हू कितें तेंचे कडल्यान मातशें शिका। काम मरे शिकपाक जाय, काम शिकोवंक जाय। जितले शिकतले न्हू तितले तुमकां एक्सपिरियन्स मेळटले, एक्सपिरियन्स मेळटले। जे क्रायम जाता, जितले क्रायम तुमी डिटेक्ट करतले तितले एक्सपिरियन्स मेळटले, कळ्ळें तुका। आनी तुमकां जर एक्सपिरियन्स मेळटले जाल्यार डिपार्टमेंट बरें चलतलें तुमच्या एक्सपिरियन्साचेर कितें। सो हांव गोंयच्या CMाक रिक्वेस्ट करपाक सोदतां, जी प्रमोशनां आडोवन थेयल्लेली आहा पुलिसांची ती प्रमोशनां तेंकां दिवपाची म्हणून। तेंचे अन्याय हो जावंक जायना। हेड कॉन्स्टेबल हेड कॉन्स्टेबल जावपाक जायो, हेड कॉन्स्टेबल ASI जावपाक जायो, ASI PSI जावपाक जायो आनी PSI PI जावपाक जायो। सो 13 वर्सां 14 वर्सां अशें मरे आडोवन दवरपाक जायना तेंचें प्रमोशन, तेंच्या हक्काचें प्रमोशन तेंकां मेळपाक जाय। हांव आशा धरतां आमचो गोंयचो होम मिनिस्टर हेचेर दखल घेतलो आनी जाता तितले बेगीन विथ इमिडिएट इफेक्ट तेंचें प्रमोशन तेंकां दितलो म्हणून। देव बरें करूं।